to Herald TV's News Bulletin with me, Steffi Rego. There was a bloodbath at Azad Maidan in Panjim after two taxi drivers engaged in a brutal fight. They were operating from unauthorized taxi stand near the casinos. Panjim police have registered cross FIRs. Police have also declared they will write to the Directorate of Transport to cancel the taxi permits of all who operate from the unauthorized taxi stand near the casinos. There was a brutal bloodbath in Panjim Friday evening. Ironically, it happened at the Azad Maidan Panjim, where the sacred memorial of freedom fighters and ashes of the great revolutionary T.B. Kuna are kept. Two taxi drivers got into a brutal fight. There was blood all over the place. The taxi drivers were operating from an unauthorized taxi stand near the casinos. Panjim police have registered cross FIRs. Police have also declared they will write to the Directorate of Transport to cancel the taxi permits of all who operate from unauthorized taxi stand near casinos. The two drivers have been admitted to the hospital. Prasad Polji for Herald TV. An accused arrested by the Bosco police on the charge of a theft case escaped from the Goa Medical College and Hospital Bamulim on Thursday, where he had been taken for medical examination. After the incident, two constables, Gauresh Satardekar and Ashok Adur, who had accompanied the accused, were suspended. The accused, identified as P. Ramesh Subhaya from Andhra Pradesh, was arrested in a theft case at Bosco in February. As one of the constables was collecting his medical report, the accused fled from the hospital. The Bosco police have now issued a lookout notice for the accused and have launched a manhunt to nab him. एकवीसांनी एक दोन महिने पयलीं हांगा वास्कोन एक चोरी रिपोर्ट जाल्ली. तितून तेणें I-20 गाडयेचो ग्लास फोडलो आनी तितून ताणें 2.5 लाख काडले. तेणें गाडयेन तो पयशे दवरता आसतना पळयल्ले तो वॉश करतालो आनी वॉश करून ताणें ते ग्लास फोडून ताणें पयशे काडले आनी तो एक 2-3 मिनटां ताणें ते काम करून तो पळयलो आनी वो आमी सारको वर्कआवट करून ताजे CCTV आसपास CCTV आहा बँकेचो बी तेजेर आमी ताका आयडेंटिफाय केलो, झिरो गेल्लो आनी ताका आमी वॉच दवरलेलो. लकीली तो कालच्या दिसाक तो जे कोणें कंप्लेंट केल्ली ताका तो दिसलो आनी तेणें पुलिसांक इन्फॉर्म करून तेजे एसिस्टंट्सान ताका आमी ताका धरलेलो आनी ताका आमी अरेस्ट केल्लो केसीन. तो लोकांनी धरलो ताका म्हणून ताका ते चोर ताका मातसो लोकांनी ताका बडयल्लो ताका मातसो मारलो ताका आनी तेजे खातीर ताका मेडिकल करपाक गरज आशिल्ली. हे दोन कॉन्स्टेबल तांकां आमी मेडिकलाक धाडलेले ताका पयलीं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते एकवीसाक तेंच्यांनी काडले मागीर GMCन रेफर केलो. GMCन रेफर दोगी जाण गेले ताका PS व्हिकल आशिल्ली आमचे पुलीस जीप ते घेवन गेले तितून आनी थंय ताका मेडिकल ताका डॉक्टरान मेडिसीन दिलें. अशें करून दोनी पिसांनी PC नेग्लिजन्सा प्रमाणे तेजेर तो 21 तांचे कस्टडींतल्यान पळयलो तो आनी ते दोगांचे आमी रिपोर्ट धाडला हांगासर आनी मेन हावंड आमी लायला सगळे जितके स्टाफ आमचे ते ताका वळखता पळयतात आगशी पुलीस स्टेशन आनी वास्को PS फूल स्टाफ. तशेंच आमी बॉर्डर चॅकपोस्टाक बी सगळ्यांक इन्फॉर्म केला. तेजो फोटो आमी धाडला तांकां सर्क्युलेट केला आनी ते हितूंतल्यान ताका धरपाक आमी फूल आमचे प्रयत्न चालू आसा. ताका एस्कॉर्ट केले तांकां दोगांयक आतां आमी आमचे SPन ताका सस्पेंड केला आनी तेंचें नांव आसा आमचे एकटो आसा तो गौरेश सातर्डेकर आनी दुसरो आसा अशोक अडूर. हे दोनी अटॅच टू वास्को पुलीस स्टेशन. Kiran Borkar for Herald TV. Goans are increasingly be ousted from the traditional occupation and pathways.
The construction is going on at Morjim Tebwada by blocking the traditional path of fishermen in violation of CRZ Act. Locals gave a written complaint to CRZ department 3 months ago, but no cognizance has been taken about the issue. This Morjekar ह्यो इश्यू आसा ऑफ फिशरमॅनाचो तशें वडयो ही वाट आसली पळय ती परंपरा ह्या जाग्यार येयलो मागीर तो सुदन भाटकार पेंडेकर हेणें नुस्तेकारांक हे वडयेकार आसले पळय वयताले आपल्या पोटा फाटल्यान तेंच्यांनी एक रस्तो धरलेलो आनी हे हॉटेलकाराक जागो एकला हो साखर कारखानो हो मोर्जेन रावता आनी अशी आमची मागणी आसा ह्या सरकारा कडेन एल कंपनी हो साखर कारखानो आसा एका पंचायतीन एनओसी दिल्या ती मागणी आसा पंचायतीन एनओसी दिल्या जाल्यार आमच्या हे वाटे बद्दल तेंच्यांनी सोडपाची आनी आमच्या नुस्तेकाराक येवंक वचोन तेणें वाट सोडपाची आनी पार्किंग आनी सेकंड म्हटल्यार गोवा सरकारान CRZचे हाका कशें बांदूंक दिले पंचायतीन सरपंचान डेप्युटी सरपंच पंचान हांकां कशी अलाउड दिली मानपाची आयज तर तुमी अशें तर बांदूंक दितात आमकां तर हे धांवडता आमकां तर पार्किंगेक बोटीचे वखदार आमकां ही वाट दिल्ली तर तुमी सरकारा कडेन अशी मागणी आसा आमी वचपाचें खंयसर पोटा फोंड्या वचपाचें खंयसर हे तर आमचे कडेन दादागिरी करता हे सेक्युरिटी दवरल्यात आमी तांकां त्रास करना आमची वाट सोडा तुमी आमकां वाट दिल्या पळय भाटकारान वाट पांय वाट दवरल्या ती आमकां सोडा आमी आतां हे निवडून हाडटा सरपंचा पंचांक कित्याक लागून हाडटा आतां खंय आसात तुमी आमी कितें करपाचें हांव एकूच मागणी आसा आमदार मांद्रे मतदार संघाचो जीत आरोरकर हांव आल्बर्ट फर्नांडीस उलयतां तूं आमकां इकडे जाव हे म्हाका वाट तूं करून दितलो आमी तुजे वोटर आयज तुका शबासकी आसतली आमकां करून दिवंक जाय जिता कडेन जीत हांव आल्बर्ट फर्नांडीस उलयतां अशी मागणी आसा ह्या 2 दिसां भितर ही म्हाका तूं वाट करून दितलो 2.5 म्हयनो सुमार जालो म्हाका सारकी डेट खबर ना 2.5 म्हयनो जालो कोणा कडेन दिल्ल्या तुमी कंप्लेंट CRZान दिल्ली मामलेदाराक दिल्ली सगळ्यांक दिल्ली कोणी येवन पयले सुद्दां एक्शन घेवना कोणी ना तेन्ना आमी 10 लोक जमा जावन गेले खंय हांगासर CRZान ताका विचारले आमची कंपनीचे तुमी कित्याक येयना अजून तेणी सांगलें तुमची फायलूच ना फायल ताका हांवें ताका डेट दाखयली तेन्ना आमचे झेरॉक्स मध्ये पुन्हा रिटर्न घेतले आनी म्हाका फाल्यां येता अजून आयज 8 दीस जाले कोणूच ना आता तुमकां कितें अडचण येता वाट ना तुमकां वाट आनी पार्किंग मेन आमकां वाट जाय दिल्ली आमी पोटा फोंड्यांक वयतले आमकां मागणी आसा ही आमदारा कडेन ही वाट करून दिवची मकबूल मालगीमानी for Herald TV. Kalangut Constituency Forum are furious that in the name of building the Kandolim Band, lot of destruction has been done in the no development zone. A water body has been filled with the bund width has been increased from 2.5 meters to 6 meters by extensive filling. This is creating ecological imbalance for Kandolim village and has some vested interest, Kandolim Constituency Forum alleged. They participated in a joint inspection with the GCZMA and the Goa Biodiversity Board and brought these illegalities to their notice. आज आम्ही CCF through court एक inspection of joint site inspection from the GCZMA and the Biodiversity Board. वो बांध हांगर बांधता पळय WRD ताचे बांधान जे डिस्ट्रक्शन्स केला ते आयज सगळे ऑथॉरिटींक आमी दाखोवन दिलेले आसा जी पोंय आसली ती पोंय पुरयल्ली आसा तीच आमी दाखोवन दिली आनी ती एरिया मार्क केलेली आसा वो आख्खो बांद जो आसा तो नो डेव्हलपमेंट झोनान पडटा ते आयज GCZMAन मार्क केला आनी ह्या बांदाचेर आमची एकूच गव्हर्मेंटाक हें आसा की वयर जे डिस्ट्रक्शन आहा ते बंद करचे आनी रिइन्स्टेट द एरिया बॅक टू इट्स ओरिजिनल स्टेज हें आमची मागणी करून आयज तर गव्हर्मेंट फुडें आयकना जाल्यार हेच्या फुडें जे हायकोर्टाचे डायरेक्शन्स येयला त्या हेचेर तो तेजे एग्री जायना जाल्यार आमी हें मॅटर तेच्या वयर वतले आनी वगत पडल्यार आमी NGTनी एप्रोच करपा खातीर रावचे ना पूण हो प्रोजेक्ट तो डिस्ट्रक्टीव आसा वीच हॅज क्रिएटेड द इकोलॉजिकल इम्बॅलन्स ऑफ द कांदोलीम विलेज आनी तरी आसतना आमचे जे लिडर आसा जे रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्या तकलेन वचना तेंच्या दोळ्यांक दिसना हें डिस्ट्रक्शन आनी हें डिस्ट्रक्शन ते कित्याक लागून करता पळय तें आमकां आजून पासून कळना जो बांद 2-2.5 मिटर आसलो आयज खंय ना खंय तो 6 मिटर किंवा 7 मिटर आमची वीथ काडलेली आसा तेची आनी टर्निंगाचेर ऑलमोस्ट अरावंड 15 मिटर्स तेंच्यांनी फिलिंग केलेलें आसा इतली एरिया जेन्ना तो फील करून ते बांद क्रिएट करता
तेन्ना हेच्या फाटल्यान खंय ना खंय तरी कितें वेस्टेड इंट्रस्ट आहा असो आमकां दिसता. तेन्ना मागता आमी ऑथॉरिटीज कडेन बी सिरियस and stop this work, stop this destruction of Kandoli building. This is a toe wall, 40 by 50 centimeter. It has to hold my kitchen. Okay. Now take a violent cladding wall. Right? My idea is to see that the pitching remains. Mr. Vaz, we don't have any I don't have any. You As said per- your say. if you let say me, that see, as Baba, per I am the not come to requirement- argue. You may be right 100%. I am telling my point. तेका सांगो न्ही तो मानून घेता न्हू तेणें घातल्या म्हणून ती I am not saying that you are wrong. There I तो मानून घेता तेणें घातल्या म्हणून ती but I have another work on that. तेका मेन्शन कर ही इज एडमिटिंग दॅट तेणें घातल्या म्हणून भार्गवी अरे my contractor is working here. No? पळय तेका हे तुमी दिलां जाल्यार तुमी मागीर सांगचें तुमच्या लायसन्साचेर It is there. But तुमी तुमच्या लायसन्साचेर दिलां जाल्यार सांगचें दिस इज इको फ्रेंडली वॉल जाल्यार तुमी सांगची मागीर तुमी दिला इको फ्रेंडली हिंगा जाता दुसरेंच मेन्शन इट ही इज एडमिटिंग इट. Prakash Gadekar for Herald TV. Farmers from Saraulim have alleged that there is extensive land filling of the pathway going on. They have alleged that the acting Sarpanch is doing the land filling, blocking access to their fields. The town and country planning had earlier directed the authorities to act, but no action is being taken, they said. The issue is going on for the last 3 years. So basically we दोन दीस पहिले आमी हे सायटीर आयिल्ले. आमगे मेन इशू म्हणटा तो आमगे गांवांत आमचे लीडर विच आर द पंचायत इज डुईंग द फिलिंग. I can say that because the acting sarpanch is doing it right now. So first of all आमी 2 दीस पहिले आयिल्ले हेच सांगपाक की हे कोतात तें सारकें न्हू म्हणून तोकलें केलां. This is about 3 years back. This process of complaining, inspection, reporting is happening. Today we can see more trucks coming and filling. So what is happening in this state? That is worrying more. कित्याक आमी येयल्या हिंगा आमगे पोट सांबाळपाक आमी हे पयशे मेळटले म्हळ्यार शेतां ज्यो रोयन आमकां तांदूळ मेळपा नाय. सो पयशे आहाय तांदूळ ना जाल्यार कसलो फायदो. सो आमगे हे शेतकार आहाय ते वी आर फार्मर्स इन्क्लुडींग मी. आय एम अ फार्मर इन दिस एरिया. All these fields are being irrigated and cultivated. Anta irrigating path is filled. How do we find a way? Where आमगे कोण म्हणटा जाणटेल्यान दवरला तो वाट ती ना आत करपा पडली आनी दुसऱ्यांले वाटांतल्यान ते आत करपा दिता हे तेंपाक. I myself raised a query in the panchayat why this is done or what we do. We have a permission to my deputy sarpanch myself. And this is also yesterday myself I asked him why, means it is like our panchayat name is getting spoiled because of this action. So my deputy sarpanch gave me a reply saying that there is a technical clearance for this filling. So I don't know, I asked him, do we have permissions, all the permissions? He said yes, there is a technical clearance and there's a small way which is being filled and it is being done now. ते गोरवां आखे बंद केली तेमी आखे बंद करून येयला. हें जाल्यार सांगल्यार तुका जातलें कर म्हणटा डिप्युटी सरपंच आसा तो तुका जातलें कर आमगे म्हणटा सगळें आखे हिंगा आहा तितलें. ही आखी उदका आड आखी हांवें उसपून गेले ते WRD कडेन WRD आतां सगळे पयशे आतां आनी आड हें उदका आड उस नाय गेले पडे आखी उसपून गेले एक सांगलें उसमू वालो पांच जाता आनी दुसऱ्या वर्सा आखी आड हांवें उसपून गेला तेजे प्रॉब्लेम जाता थिंगा आखी तेंगे आतां ती व्हड प्रोपा जाय तेंगा ते सायडीन उदका आड आहा ती प्रोपा जाय तेंगा WRD पयशे आतां बरें रावताय. काल तेमी आतां राती तेमी आनी हाडून घातल्या आतां सकाळी पर्यंत ते हाडून घालता आनी सी कोणाचे पडून वचूंक ना. तुमी जायतें करात. दॅट इज द एटिट्यूड दॅट दे आर शोईंग. आतां आमची कंप्लेन आहा जायती कंप्लेन आहा. स्टॉप चोकोज आसा स्टॉप वर्क ऑर्डर्स आसा. देर इज अ कंप्लेंट फ्रॉम NGO ऑल्सो युनायटेड गोवन फाउंडेशन. खंयच्या डिपार्टमेंटा कंप्लेंट केला? दिस इज आमी फ्लायिंग स्क्वॉडांतल्यान गेल्या. फ्लायिंग स्क्वॉडान गेल्या एक डेप्युटी कलेक्टर केस जाता दॅट इज फॉर लँड कन्वर्शनाची आनी दुसरी आतां ती 17 in TCB. Aditya Bidre for Herald TV. Don Bosco Oratory outplayed Girdolan Club to secure a 2-1 victory. With this win, Don Bosco Oratory secured their position in the quarterfinals of the 25th Holy Cross football tournament.
The match was played at Kakoda on Friday. Don Bosco Oratory outplayed Githoni Club to secure a 2-1 victory and moved into the quarter-finals of the 25th Holy Cross football tournament. Right from the kick-off, Don Bosco Oratory exhibited attacking football and put Githoni under pressure. In the 4th minute, Rock Porches found the back of the net to give Don Bosco Oratory an early lead. Githoni tried to come back into the game and finally succeeded in the 22nd minute through a goal by Mario Fernandez. In the second half, Githoni missed a couple of excellent opportunities to take the lead, but were unable to convert them into goals. In the dying minutes of the game, Don Bosco sealed the match with a splendid sweep by Sweden Rebello, leaving no chance for the Githoni goalkeeper. Inase Narona for Herald TV. Nearly 30 participants from Goa will represent the state in the second All India Hapkido Boxing Federation Cup. The tournament is currently on at the Sports Authority of Goa Indoor Stadium at Kampal, Panjim and will go on until April 30th. Players from Goa and across India participated in the two-day tournament, which will also feature seminars and training programs by Grandmaster Ju Ung-seo from South Korea. आयज आमी सेकंड हॅपकिडो बॉक्सिंग एसोसिएशन फेडरेशन कप दवरला गोंयांत आनी ऑलरेडी 26 स्टेट्सान आसा आनी कितलेशेच स्टेटीचे लोक पार्टिसिपेट करता आनी आयज ग्रँडमास्टर जुन्सुत्सो फ्रॉम साऊथ कोरिया येयला ट्रेनिंग दिवपाक आयज फूल डे सेमिनार आसा फाल्यां कमिटी आसा काटा आसा आनी ही आमकां अपेक्षा आसा की 2035 म्हटल्यार ऑलिंपिक्सान ही गेम हाडटल्या लास्ट 5 years जाली ऑलरेडी गोंयांत चलता हॅपकिडो आनी ऑलरेडी नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा अशे गेम्स सगळ्या कडेन स्प्रेड जाल्लेली आसा आनी इवन नॅशनलाक गोवाच्या भायर गोवाचे भुरगे कितलेशेच पार्टिसिपेट जाल्या आनी मेडलां गोवा खातीर हाडलेली आसा गोंयचे अरावंड 30च्या वयर भुरगे आसा सध्या 30च्या वयर भुरगे सगळे ट्रेंड आसा हय सगळे ट्रेंड आसा आनी आमकां अपेक्षा आसा की ह्या आयच्या टोर्नामेंटान मेडल काडटले गोवा पार्टिसिपेट जावन चडांत चड मेडल्स गोवा खातीर हाडटले. Sagan Gowde for Herald TV. Thursday saw the tragic death of a 6-year-old child in Bosco. People were in shock to learn that Kundan Rathod was killed by a speeding car on the highway when he was trying to cross the road. Could Kundan's life be saved if there was proper median or barricades on the road without gaps in between, as in other states? Should all highways and bridges medians be sealed or fenced with only few designated crossing points to prevent human and animal deaths? Should all highways and bridges medians be sealed or fenced with only few designated crossing points to prevent human and animal deaths? What do you have to say about the recent accidents and highways in Goa being open at the side? Basically, these highways, especially near the Bina College and one coming to Dwarinagar, is at one point it is having a barricade on both sides of the road. But after certain distance, there is no blockage of the roads on either side. There has to be some barricade where you can stop people crossing the road. I think in other states and other countries we do have such barricades which can prevent people and animals also coming across the road and basically preventing the mishap. In yesterday's case, we have seen that one small boy was just crossing the road and a car came and dashed him. This is unfortunate that young students are losing their life, and if this continues happen, then I think strictly we have to put some barricades or some speed breakers or some kind of mechanism where they should not cross. What should the government or authorities do with such kind of openings and all? Yeah, in this case, of course, families should also taken care. See that a boy is not crossing the road, or maybe he's playing and then crossing. Of course, every time we cannot blame the authorities also. But on the other side, I will say that local authorities should take some action, because every day there is an accident taking place in Goa. It is either mishap or a fatal accident or a small accidents also. Okay, and what do you have to say last with regards to this opening? What should the government do with all these openings on the highways? Well, as I mentioned earlier also, the moment authorities are planning to build a highway,
or 4-lane roads in that case. There has to be some planning like putting up signals, putting up of speed breakers, putting up of zebra crossing. All this has to be planned before, and fencing before it is coming on. They are actually implementing the work. आमी गोंयान आतां डेली एक्सिडंट्स पळयता आनी एक्सिडंटान कोण ना कोण तरी मरता. सरकारान 6 लेन 4 लेन हायवे बांदले, डेव्हलपमेंट केला, ओके बरी गजाल, आमकां बेगीन पावूंकय मेळटा. पूण आमकां आयज सरकारान जे हायवे बांदलेत न्हू, ते हायवेची जंक्शनां कितें, ती जंक्शनां म्हणनाका, अंडरपास म्हणनाका, सर्वीस रोड म्हणनाका, सायडीचे रेलिंग्स म्हणनाका, हे सारकें ना. आयज एक्चुली गव्हर्मेंटान हे इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा की जे हायवे बांदले न्हू ते रेलिंग खंय खंय घातल्या तेंच्यांनी. ते काल वेर्णा हांगा एक एक्सिडंट जालो आनी एक ल्हान भुरगो एक्सपायर्ड जालो. वेर्णा आमी पळयता ज्या जाग्यार रेलिंग घालूंक जाय थंय थोड्या जाग्यार तेंच्यांनी घालूंकूच ना. आनी लोक जे पेडिस्ट्रियन आहा न्हू ते सारके आपल्याक जाय तहे रोड क्रॉस करता आनी हे स्पीड लिमीट लोक मेंटेन करना, त्या कारणान एक्सिडंट सुद्दां खूब जावपाक लागले सारके. डेली आमी पळयता एक ना एक एक्सिडंट आनी कोण ना कोण भितून मरता. सो सरकारान आयज दखल घेवपाक जाय. जे सायडीक रेलिंग्स आहा ते तेंच्यांनी सारके घालपाक जाय, जेणे करून गोरवां, कुत्रे आनी मनीस सुद्दां क्रॉस करपाक जायना. जंक्शनाचेर सुद्दां तेंच्यांनी जे सायनबोर्ड्स बीन मारपाक जाय, कळ्ळें तुका, जे प्रिकॉशनरी मेजर्स लोकांनी घेवंक जाय ते सरकारान तांकां जनजागृती करपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज हे एक्सिडंट्स ह्या हायवेंचेर कितें आमी अशें एफोर्ड करूंक शकना. आयज म्हाजो फाल्यां तुजो कोणाचें कितेंय जावंक शकता. Lyndon D'Souza for Herald TV. Even after Herald and Herald TV did stories on the overflowing sewage which had landed at the doorsteps of people, and concerned authorities assured that they had taken steps to control the flow of raw sewage, on Friday the sewage still started flowing at the doorsteps of people at Mala. People are reeling under the filth and the dirt, which is posing a major health hazard. ते म्हणतात की त्यांनी पळयता म्हणल्यार पळयले, त्यांनी फोटो काढल्याचे आनी गेले घेऊन. आणि काय ना कितक्यांक आयले? म्हाका दिसता 1.5-2 कितें येयली 1.5-2. आणि कितें विचारताले? काय ना कितें दिसता आनी कितें. ओके, पेपरार आयला म्हणून काय सांगना. काय सांगना. स्प्रे बीन कितें करला मॉस्किटो ब्रिडींग प्रिव्हेंट करपाक? काय मारूंक ना हांचे? ते मारपाक गेली ती अशी घेऊन येईना. कोण म्युन्सिपालिटीचे? म्युन्सिपालिटीचे खोते करून दिसता ते. हां, येयला आनी मारले आनी गेली. ओके. पूण हेल्थान काय चेक बी केला? उदक घेतला टेस्ट? उदक ना, असे फोटो काढून घेऊन गेला. उदक बिदक व्हरोंक ना हांगाच्यान टेस्टिंगाक न्ही? फ्युमिगेशन केल्लें ते धुंवर जाता तो? ना ना, धुंवर केलो ते लिक्वीड कशें घालना. हां, लिक्वीड. ओके, लिक्वीड स्प्रे केला. अशें एक फोटो 2-2 दीस उरता तशें उदक. ओके. घाणीचें उदक न्ही तें, संडासाचें उदक. भुरग्या बाळांक माल पडटा न्हू, धाकटे भुरगे आहा घरान, ताका लागून बेजार ते. आनी काय ना, आमचे आतां पळय 6 जावपाचे पयलींच आमी जनेल बिनेल बंद करता. 5:30 जाली की बंद करता. भायर सुद्दां येवपाक सोदना मागीर. तेचे फाटीं रातचें बी भरता अशें मागीर येवपाची, मागीर वयरसूनच येवपाची वचता. पावसान कितले पासून उदक येता वयर? पावसान भितर येता एक घरान पावता. आमकां उदकाचो प्रॉब्लम जाला तो लास्ट 6-7 मंथ्स 8 मंथ्स अरावंड जाल्लो आसा. डेली हांगासर उदीक भरलेलें आसता, काळें जाल्लें आसता, सेवेजेचें उदीक मिक्स जाल्लें आहा भितर. आमच्या दारान बी आसा, लोक आमची धाकटी भुरगीं घरान आसा ती सगळी दुयेंस पडून जाल्ली आसा. अजून सुद्दां कोण बरो ना, कधी आसता. आतां जे कितें तरी हितून सोल्युशन काडचें सरकारान आनी कितें तरी मातशें हेल्प करची अशें. कित्याक नाल्यार आमचो डेलीचो हांगा आमी आतां 7 म्हयने हांगा उदकानूच आमी रावताय पळय. तेच जर सोल्युशन मातशें कितें जालें आतां हालींच जर सद्या आतां तर मातशें उदीक मातशें कमी आहा जाल्यार, नाल्यार आतां मागीर सांजच्या टायमार आनी भरता ते आख्खें फूल भरता. हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार ह्या वटेन सायडीक जाल्यार पळयत जाल्यार भरलेलेंच आसता सांजच्या टायमार. पयलीं अशें उदीक पावसान एक्चुअली भरतात, ना म्हणिना पावसान भरता. मात हे जे 7-8 म्हयने जाले की सेवेज हाका ड्रेनेजाक ते अटॅच जाला कितें जालें खबर ना, मात ते आख्खें काळें उदीक जाता. आख्खें हांगासर पळयत जाल्यार तुमी सारकें हांगा दिसता. आतां हांगा एक इशू जाला म्हटल्यार आमचो सिवेज सगळें येवंक स्टार्ट जाला. हरशीं हो इशू आसा तो अरावंड पयलीं खूब जाला, खूब वर्सां जालीं, बट केन्ना कोणाक काय पडिल्लें नाशिल्लें. बट आतां सिवेज लायन आतां एक 7-8 म्हयने जाले. सो तेन्नाच्यान आतां मातसो हें जाला, म्हटल्यार आमकां त्रास चड जावंक लागलो. म्हटल्यार हांगा सगळें भितर येता, हांगा इतल्याक भरता सारकें वयर हायटीर, केन्ना इतलें येनाशिल्लें पयलीं. पण आतां हे पावसान सुद्दां आनीक चड जाल्लें आसा. म्हटल्यार पावसान सारकें हेंच्या घरान बीन येता, हांगा भितर ग्रावंड फ्लोरार सगळें भितर येता. सो आतां हांगा सरकाराक मातशें आमी हें करता, रिक्वेस्ट करता की मातशें आमचें सोल्युशन काडचें.
परमनंट कितें सोल्युशन काडचें हेजे बद्दल. हेल्थ डिपार्टमेंटाचे कोण आयिल्ले? काल हेल्थ डिपार्टमेंटाचे कोण आयिल्ले हांगासर पळोवपाक आनी तेंच्यांनी कितें आश्वासन म्हटल्यार अशें सांगलां की म्हटल्यार आमी कितें करता म्हूण पळयता म्हूण कितें तें. Sagun Gowde for Herald TV. There was tension in Bina after power failed for 6 hours as underground cables caught fire. The 33 kVA underground cables were exposed in the open. The fire was first noticed by the locals at Tarivada Bina at about 6:30 p.m. The fire station and police were alerted and a fire tender extinguished the fire. Residents demanded that an inquiry be made why underground cables were left exposed by the contractor and that the police should file a case against those who set the fire. Today too, parts of the port were without power, including government offices. Of the fire, power supply was disrupted to entire Bina and surrounding areas. While the electricity department was quick to restore power supply to areas in Bogda through alternative options, Bina continued to be without power till Thursday midnight. A large number of people confronted the electricity department staff over the underground cables which were lying in the open without any protection. डॅमेज झाल्या सोंग सुमार लायट गेल्या ही लायट गेल्या ते आता तेंच्यांनी चालू केली रे 6:30 कितें चालू जाली आता बायना खंयच्यान बॅकड्रॉप कितें करून चालू करता म्हणटात ते चालू जाल्यार पुरो हे गव्हर्मेंट लायट गरजेची सारकी. लायट कित्याक गेली केबल कित्याक डॅमेज जाले सो पुलिसांनी हांगा नजर मारपाक जाय सगळ्याक पुलिसांची आसपाक जाय सगळ्याक हांगा भोंवन हे भुरगे कितें करतात कळना भुरग्यांनीच कितें केलां आसतलें खंयच्यान सिगरेट पडयली आनी हेंचे डिपार्टमेंटाचे केबल हे अंडरग्रावंड आहा काय वयर काय कळना चलता कशें अंडरग्रावंड केबल हे केबल वयरूच आहा. यमनान कितें काम केल्लें ते तशें तेंच्यांनी काम केल्लें ते डिपार्टमेंटान भितर घालपाची गरज आसली केबलाची तेंच्यांनी ते घालूंक ना. डिपार्टमेंटाची मिस्टेक आहाय. केबल जळ्ळे ते सामके वयरूच दिसतात 33 केबीचे सारके वयर दिसता केबल भितर आहले जळना आहले आनी हो प्रॉब्लेम जायनासलो. हेजे केबलाचे जॉयंट आता काय मारपाक जावपाक ते फाल्यां करतले. आता तेंच्यांनी खंयच्यान लायन चालू केल्या डायवर्ट करून बायणा बी कितें सांगलें बायणाची बी कितें सांगलें आता जातली खंयचे बॅकड्रॉप करून खंयच्यान चालू करता म्हणटा पूण टेम्पररी मरे टेम्पररी दे गोन स्टार्ट इफ इट इज वर्क ओके. आता डूम करून कितें आवाज येयलो जाल्यार ते बंद करतले आनी काम चालू करतले. शुअर ना तेका लागून जनरेटर बी ऑलरेडी हाडून दवरला पळय हांगा रातचें काम करपाक. शुअर अशें कांय सांगना तेणी. ओके दोगांय कडेन उलोवपाक जालें उलोवप जालें मागीर कदमा कडेन आनी गोपेशा कडेन दोगांयकडेन उलोवप जालो बट लेट्स सी हाव फार. सो आय रिक्वेस्ट हो आमचो कावन्सिलर हांगा पावलो ओके MLA मातशी पळोवपा जाय. MLA ऑल्सो हेज टू लूक आफ्टर. आतां वास्कोचो MLA तेजे वास्कोन लायट आहा तो सुसेगाद आहा. मुरगांवचो MLA मातसो बॉळ करपाक न्हू प्रेशर घालपाक बाबा बेस्ट बेगीन करपाक मॅनपावर कितलो हांचे कडेन आनी इट इज व्हेरी दीस इज स्लोपी एरिया ओके काम करपाक खूब मुश्कील. ओके सो दे हॅव टू लूक आफ्टर दीस. आनी मेन म्हळ्यार कंप्लिशन सर्टिफिकेट कशी मेळ्ळी ती म्हाका एक ते क्वेश्चन मार्क आहा म्हाजो. दीस इज अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा अंडरग्रावंड केबल शूड बी अंडरग्रावंड. इट्स सरप्रायझींग कोण आसतलो आमकां अंडरग्रावंड केबल जळलो म्हणला उज्याक. फुडें कितें कार्यवाही बी करतलो तुमी? पुलीस हॅज टू कम. पुलीस येयल्ले हांगा पुलिसान कांय पंचनामा करपाक हाडलो पुलिसाचें काम जस्ट पयले आनी गेले. सो बोगदा पुलीस हॅज टू इंटरफेर आनी पळोवपाक कोण हांगा उजो कसो लागलो आनी कितें जालो तो. फुडें तुमी NGO तुमी फुडें कितें करतले कार्यवाही करतले? No, we will definitely we'll take up this issue. Okay, already Stevenak आमी इन्फॉर्म केला. Okay, we'll make sure that engineer also गोपेशा कडेन उलयतलो हांव आनी पुलिसा कडेन उलयतलो. पुलिसान ते FIR करपाय बिकॉज उजो लागो म्हणजे सोडपाय ना फाल्यां आनी परतून लायतले. ओके सो पुलीस हॅज टू इंटरफेर. येवपाय पुलीस हांगा येता म्हणटा पुलिसान. पुलीस येवन गेले दोग जाण येवन गेले पण ते कांय करूना. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Herald on Facebook and Twitter. Till then, take care and goodbye.